भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 58 verse 8 तेद्वा फांत्याबरी तुमचो उसवाण परजळटलो. तेद्वा फांत्याबरी तुमचो उसवाण परजळटलो. ह्या सकाळी चोळते देवाक आज आमी अर्घ दिवया. आमचो उसवाण फांत्याबरी परजळचो देव आमच्या सांगात आसा. तो आमकां राखोन आसा सांबाळून आसा आमचो मोकन आसा. सगळी रात ताणें आमकां राखोन व्हेला आनी सांबाळून व्हेला. ताच्या मोगा लागीं ताणें एक कर्ण आमकां दवरला. ताच्या काकुती लागीं एक कन्न दवरला आमकां. त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता बापा. वाकण ठाव दिनवासतांव आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता. तुज्या पुता जेजूच्या भगवंत अमोरीक रक्तान आज आमकां नितळ कर. आमचे उण्या पावण अस्कत काय इराराय बेजाराय सगळी खवजणी अस्कत काय पयस कर. तुज्या कृपेन आमकां भर बापा. तुज्या पुता जेजूच्या भगवंत अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमचे उण्यापण आमचे अडकळ्यो आमची इराराय संपूर्ण पयस कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रत्येक तरां गायनाद्वारी देवाक आज आमी अर्घ दिवया. वाकण्या दिनवास या ताचे उतार आजिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या दर्याक आमी अर्घ दिर म्हण ह्या वेळार सृष्टी ये सर्वेस्परा सृष्टी सगळ्या सर्वांची वळण होती. तुझ्या कृपेन आमकां भर तुज्या सक्त्यान आमकां भर तुज्या दैवीक सक्त्यान आमकां सृष्टी रचणारा उंचा करणारा महिमानंद सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा उंचा करणारा महिमानंद तुका. हे सकाळी चोळता सोम्याक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकण्या ताका आमी दिनवास या. म्हज्या मोगाचें
हर एक सकाळच्या ताचे उतार ऐकत असताना आमची काळजां मोना उक्ती जातात. मात्र न्ही, आमी जे कितें बावरतान मागता ते आमकां देव फावो करते आसा. हांगासले 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सेलीन. हांव मिरा रोडथान उलयतां आनी म्हजे 3 टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. पयली म्हज्या मामाची, दुसरी म्हज्या आंटीच्या पुताची आनी तिसरी म्हज्या पुताची. पयली मामाची टेस्टमनी. म्हज्या मामाक पाठीचो कोणो, बरयो, पेंगटाची हाडां आनी अर्द्या पांयाच्या वयल्या पांयाची हाडां आनी गांठ म्हणसर संद सुटून ताका चलूंक उठूंक बसूंक जायनाशिल्लें. मस्त कश्ट जालो. मस्त डॉक्टर लागीं वचून वखद केलें. तांणी एडमीट जावंक आनी ऑपरेशन करूंक सांगलें. वखदां दिलीं, कांय बरें पूण जावंक ना. एक दीस हांवें फोन केले तेन्ना ताणें म्हाका भलायके विशयान ताच्या सांगलें. हांवें ताका डिवायन मर्सी जेजूचें मागणें करूंक आनी जेजू मुखार तुजो इरादो दवर आनी मागणें कर, डेली कर म्हूण सांगलें. आमी ताचे पासून मागूंक सुरू केलें आनी आतां म्हजो मामू कंप्लीट बरो आसा. धन्य देवाक जावं अर्गा. दुसरी टेस्टमनी. म्हज्या आंटीच्या पुताक ऑस्ट्रेलियांत काम नासतना तो आनी ताचें कुटुंब मस्त कश्टार आशिल्लें आनी आमी ताचे पासून मागूंक सुरू केलें आनी आतां ताका बरें काम मेळ्ळां. धन्य देवाक जावं अर्गा. तिसरी म्हज्या पुताची टेस्टमनी. म्हज्या पुताक अमेरिका वचूंक पासपोर्ट करूंक आशिल्लो. ताका पासपोर्ट करूंक जायनाशिल्लो. ताच्या बापायच्या नांवान प्रॉब्लम आशिल्ले ते देखून ताका जायनाशिल्लो पासपोर्ट करूंक. ते म्हाका ताणें सांगिल्लें तेन्ना हांव आनी म्हजी मम्मी 3 वरांचे डिवायन मर्सीचे मागणें करते आशिल्लें आनी तें आयकून हांवें पवित्र सक्रामेंता मुखार दिंब्यांनी पडोवन म्हज्या भुरग्याचो पासपोर्ट जायसो करच्या पासून जेजू लागीं डेली मागूंक सुरू केलें. एक दीस हांव मागणार आसतनाच म्हज्या भुरग्याचो पासपोर्ट म्हज्या हातांत येवन पावलो. हे देवडले अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक जावं अर्गा. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. हांव कोडयाळटावन उलयतां. म्हाका 2019 ऑगस्टांत भारी डिस्काचें दूख सुरू जाल्लें. कितलींय वखदां केल्यारय रावूंक ना. मागीर म्हज्या नेबरांत डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचें लिंक मेळ्ळें. 2021 जुनांत हांवें पेटिशन धाडलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 121 मेळ्ळें ब्रदर प्रकाशांतावन. तें हांव रिपीट करनूच आशिल्ली. आतां म्हजी दूख कंप्लीट गूण जाल्या. तशेंच डिसेंबर म्हयन्यांत म्हजे 2nd डोस वॅक्सीन गेल्या उपरांत म्हज्या लेफ्ट ब्रेस्टांत बारीक पेन स्टार्ट जाल्लो. म्हाका डॉक्टरान स्कॅनिंग काडिचें म्हूण सांगिल्लें. देखून म्हजो स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवं दी म्हूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांचे तावन म्हाका वर्ड ऑफ गॉड इजाया 41:10 मेळ्ळें. हें हांव रिपीट करनूच आशिल्ली आनी म्हजे रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आयल्यात. म्हज्या लायफांत इतले व्हडले अजापां केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाच्या हर एका संद्याचेर देवाचे आशिर्वाद सदांच आसूं म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड जीसस. हालेलुया, हालेलुया. देवाची उतार आमी जण एकले सांगता उसारया म्हणया. साम 124 वर्स 1 to 8 म्हणचे सांगता म्हणया. सर्वेस्पर आमच्या सवेनांतलो जाल्यार अशें इस्रायल म्हणचे मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना सर्वेस्पर आमच्या सवेनांतलो जाल्यार आमचे ताचो राग पेटोवन आमकां ते जिवेत गिळटे आसले. उदक आमकां ओडून व्हरते आसले. उदकाचो लोट आमकां बुडयतो आसलो. उसा उदक आमकां बुडयते आसले. सदैव जावं सर्वेस्पर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. शिखराच्या पासांतले सुट्ट्या बरी आमी सुटल्या. पास सुटोन गेलो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचे नवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. परत 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवया आनी वाकणया. Praise the Lord. My name is Alicia Neha Montero from the United States. At Bangalore, my parents and I were praying for my admission at New Jersey Institute of Technology in the USA. From the day I received my offer letter till I reached the States, the Lord has abundantly blessed me in various steps of my journey and has answered all my prayers. He has done wonders in my life. Whenever I was in trouble, I used to ask Brother Prakash and his team to pray for me,
He had asked me to repeat the word of God from Luke chapter 1, verses 37, Job chapter 42, verses 2, and Joshua chapter 1, verses 9, and I claimed the word of God every single day. Everything has fallen into right place at the right time by the grace of the Almighty. Glory to God. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and team, for praying for me and also inspiring me by the word of God. हांव प्रेमा ओमानतावन म्हज्या जिवितांत सोम्या जेजून केल्ल्या सर उपकारांक काळजांतावन अर्गां दितां. ह्या प्रेयर ग्रुपांतावन जायतो भावार्थ सडला. आदल्या वर्सा हांव रजेर गांवांत गेल्ल्या वेळार थोड्या मिसअंडरस्टँडिंगा निमतीं म्हज्या भयणी कडेन इल्लें मनस्ताप जाल्ल्यान हांव फाटीं येवन फोन केल्या रिती म्हजे लागीं उलयनातल्या वेळी हांव मस्तो अपसेट जावन रडोवन मागतालीं. आमच्या कुटुंबांत एकामेका बोगसून मोगान आसूंक आमचे खातीर मागोवंक हांवें ह्या प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी मागता म्हूण बासायलें आनी हांवेंय मागलें. ह्या डिसेंबरांत परत हांव रजेर येताना म्हाका भयणी मेळ्ळी. आमी मोगान उलयल्या. जेजूक असाद म्हणलें कितेंय ना. जेजूक जावं अर्गां होगलाप स्तुती आनी महिमा. डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या हर एका सांद्यांक म्हजे खातीर आनी आमच्या कुटुंबा खातीर मागल्याक देव बरें करूं. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा बो आपुरबायेन देवाचें उतर आमकां जाणेकल्याक म्हणटा की आयजाय चॅप्टर 58 वर्स 8. तेदवा फात्या परी तुमचे तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीन बरे जातले. आज आमकां जाणेकल्या एक भरोशेचे पातयेणीचे उर्पेचे आज आमचे असमाधानातून पयस करचे एक भोव अपुरबायेचे उतार पळय. आज देवाचे उतार म्हणटा आनी तुमचे गाय बेगीस बरे जातले आनी तुमचे गाय बेगीस बरे जातले. हालेलुया. अर्गा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू. हालेलुया. परतून पळय तुमचे नीतिवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या पाटल्यान येतले. हालेलुया. सर्वेस्पराची महिमा तुझ्या पाटल्यान येतले. पाटल्यान म्हज्या मोगाचें न्हू बा आपुरबायेची गणित हांव तुमच्या मुखार दवरतां. फाटल्या एक 22 दिसां पयले एका व्यक्तीन म्हाका म्हणली बो आपुरबायेची 2 उतरां हांव तुमच्या मुखार दवरतां. आनी ताणें म्हणलें की पाटल्यान म्हाका वार करूंक चिंतले, पाटल्यान म्हाका घात करूंक चिंतले. ज्या सुवातेर हांव काम करता ब्रदर, म्हज्या बॉसाक सांगून ते कामांतून काडून आपणाक तो जागो जाय म्हणून म्हज्या फाटल्यान व्यक्तीन खेळ खेळोवंक सुरू केले. जाल्यार ज्या दीस हांव पयले तावन तुमचे मागणे हर एक सकाळी दनपरां सांजेर हे दनपरां आराधनाचो भाग घेता. सकाळी 5:30 वरां उठोन हे मागणे आयकता. जेन्ना म्हाका फाटल्यान वार करूंक चिंता आसतना, फाटल्यान घात करूंक चिंता आसतना देव म्हज्या सांगाता रावलो आनी ते बॉसाक कळ्ळें की कोण म्हज्या फाटल्यान खेळटा म्हणून. बॉसान म्हज्या फाटल्यान खेळटाले व्यक्तीकच लास्ट वॉर्निंग दिवन ताका थंय थोड्या दिसाक सस्पेंड केले. हालेलुया. हांगा पळया परतून वाचचे आमी ते उतार बो आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा पळया. तेदना फांत्या परी तुमचो उसवाड परजळटलो. तेदना फांत्या बरी तुमचो उसवाड परजळटलो. केदळा तुमी परमोन्न देवाच्या आमी जाणेकली परमोन्न देवाच्या आसऱ्यांत आसल्या वेळार ताच्या सांगात जियेल्या वेळार ताचे ते एक जावन रावल्या वेळार आनी तुमचे गाय बेगीन बरे जातले. गाय बेगीस बरे जातले. जावं फुरो काळजाचे गाय, जावं फुरो आत्मीक गाय, जावं फुरो आमचे कुडीचे गाय, कंत बेजाराय इराराय अस्कत काय उणेपण अडकळ्यो हे सगळे बेगीस बरे जातले. तुमचे नीतिवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले. तुमच्या फुडल्यान वेतले. आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या पाटल्यान येतली. तुमच्या पाटल्यान कोणी घात करूंक शकना. सर्वेस्पराची महिमा कोणाच्या पाटल्यान आसा? तुमच्या पाटल्यान आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. परतून पळया साम चॅप्टर 37 वर्स 6. साम चॅप्टर 37 6. तुझे नीतिवंतपण उसवाडा बरी परजळशे करतलो. तुमचे नीतिवंतपण म्हज्या मोच्या नीतिवंतपणान आमी जिवंक जाय. देवा समोर आमी खालते जमया.
देवा समोर आमकां आमी समर्पण दिवया, कित्याक तो नितीवंत देव जावन आसा. तर आमचे नितीवंतपण आज आमच्या मुखल्यान वेता. आज आमी कोणाक घात करता गी, कोणाची नांव पाड करता गी, फाटल्यान उलयता गी, दुखयता गी, हेरांक वायट करता गी. आज तेच वायटपण आमकां फसयते आसा. आज नितीवंतपणान जियोवया. आज नितीवंतपणान जियेता वयस जाल्यार देवाची तर म्हणटा की आमकां पूर्ण रितीन तुजें नितीवंतपण उजवाडा बरी परजळ अशें करतलो आनी तुजे न्याय दोनपराच्या प्रकाशा बरी जातले. हालेलुया, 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 हालेलुया. परतून म्हणा साम चॅप्टर 27 वर्स 1. सर्वेस पर मुझो उस्वाड, सर्वेस परस मुझो उस्वाड आनी मुझे तारण, आनी मुझे तारण. कोणाक हांवें भियोंक जाय, कोणाक हांवें भियोंक जाय, कोणाक हांवें भियोंक जाय. म्हज्या मगचे न्हू, आज तूं नितीवानपणान चलताय तर देवा सांगता एक जावन आसाय. भियोंची गरज ना, तूं सकयल पडटाय म्हणून. तुजें काम कोणी उचलयता म्हणची भिरांत ना तुका. तूं सकयल पडटाय जांफर तो जागो सेल जावंक जाय, जांफर खंयच्या कश्टाचें भियोंची गरजच ना तुवें. कित्याक देवाची तर म्हणटा आज अपूर्बायन प्रत्येक तरान साम चॅप्टर 27 वर्स 1. सर्वेस पर मुझो उस्वाड, सर्वेस पर मुझो उस्वाड आनी मुझे तारण, आनी मुझे तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय, कोणाक हांवें भियोंक जाय, कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस पर म्हज्या जिवाचो सर्वेस आसरो, पर म्हज्या जिवाचो आसरो. आज म्हजो जीव ताच्या हातान आसा, तो म्हजो आसरो जावन आसा. कोणा मुखार हांवें तरतरूंक कोणा जाय, मुखार हांवें तरतरूंक जाय, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 1 वर्स 5 पळया. तो उस्वाड काळोखान तो उस्वाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान काळोखान एमती जाले ना. तो उस्वाड काळोखान प्रकाशता, उस्वाड जावन आसा जेजू. ताका जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड जावन आसा. पहिल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा तूं देवाचें मंदीर जावन आसा, देवाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. आज आमी उजवाडूंक जाय. आज म्हज्या मगचे न्हू, आमी हेरां मुखार परजळी जावंक जाय. ह्या गरजमान म्हज्या प्राचीत काळार आमी आज विशेष रितीन आमचे भितर कितें आसा तें कंप्लिटली भायर घालूंक जाय. एक नवी जायते पडे पळय म्हणजे मागणें करता, सगळें करता. आमी घडये भितर हेरांक दुरसाता, हेरांची खबरो उलयता, हेरांचें नांव पाड करता, हेरांक सकयल घालता घडये भितर. आज म्हज्या मगचे न्हू, आमचें काळीज, आमचें मौन, आमची जिवीत आमी सोम्याच्या हातान समर्पीत कर. मागया साम 119 वर्स 130 पळय घडीभर. तुज्या उतराचे उगडापेपण, तुज्या उतराचे उगडापेपण उस्वाड दिता, उस्वाड दिता. आनी साद्या मनशाक लेगून, साद्या मनशाक लेगून ते समजाता, लेगून ते समजाता. आज एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, आमची जिवीत सोम्याच्या हातान समर्पीत कर. मागया सोम्याची काकू, सोम्याची पदवी आमी जण एकली अनुभव करे वेळा मोगाळा. बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता, हे सगळे जमत आमी तुज्या मुखार उबारता. हे सकाळीच्या वेळार मागण्या हजार जातल्या जण एकल्या भाव भयणीची दाय दाखय. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. कितल्या ICUंत आसा, हॉस्पिटलांत आसा, तो लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज प्रत्येक तर मरणाच्या तणीर आसात. प्रत्येक आज कोण भायले गांव वचूं आसा, कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोणी पहिल्या फावटी कामाक जॉईन जाता आसात, कोणाचे फ्लायट तिकेट आसा. आज तुमी तुज्या हातान समर्पित जेजू. तुजी काकू देवय तुज्या रक्तान नितळ कर. जेजू आज मागता सुम्या तुजी दैवी सगळं जण नेकला ते वळून येऊ दी. आज प्रत्येक सकाळच्या मागण्या एकदा जण एकल्या म्हणून तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर. वाईटात अनिवार अस्कत काय असमाधान खावचुनी भिरांत इराराय आम्हा सर्वतर आमचे तोंड पयस कर म्हणून आम्ही तुझ्या लागी परतून आणि परतून मागता. सर्गीच्या सत्यान सर्गीच्या क्रिस्त्यान आमकां बोर जेजू. जेजू आयची वाट आमची उक्ती कर जेजू. तुझी दैवीक सगळं आमचे वळण होऊ दे. दैवीक सत्यान बोर सगळं वाईट सगळं आमकां सुटला बाई. तुझ्या स्पिरितान आमकां बोर सुम्या जेजू. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो प्रत्येक तरांचे सदैवाक आमी अर्घ दिता आसतना आज आमचे जिवीत आशिर्वादाचे नंदनाचे बेसावांनी भरले जावं दी. तशेंच परतच्या टेस्टिमनीस आयकुया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतान बेन्नी उलयतां. म्हज्या दुयेची टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. कोविडाच्या वेळार लॉकडावन जाल्ल्या वेळार
ट्रेनाचेर वचोंक एलावड नासलें आनी म्हज्या दुयेच्या ऑफिसांत मॅनेजरान सांगलें की कामाक येना जाल्यार सॅलरी मेळना म्हणून आनी ताका कितें करचें म्हूण कळोन ना तें रिस्क काणून कामाक येतलें आनीक विदावट टिकेट नासतना 3-4 म्हयने ट्रॅव्हलिंग ताणें केलें. जेजू ताच्या सांगाता आसलो आनी जकारिया 2:5 हांव मॅडिटेट करना दिसाक आनी सांजेच्या वेळार ताणें पाटी येवच्या वेळार मॅडिटेट करतली. तशें ताका जेजून ताका सांबाळून सांबाळून हाडल्याक हांव देवाक अर्गां दितां आनी ताच्या कामाचेर बेसोंग घाल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाचे आनी ताच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक आमकां सगळ्यांक ताणें आमकां एक बायबल उक्तें करूंक देवाच्या उतरांची वळख दिल्ल्या खातीर हांव तांकां अर्गां दितां. थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॅनेट मँगलोरतान म्हजी दुयेची साक्ष दिवंक शेतां. गेल्या त्या म्हयन्यान म्हजे दुयेचें काजार आसलें पूण तें परगांवांत आशिल्ल्यान ते आसल्या कडेन दिसा दीस कोरोना चड जावन आसलें. लास्ट फ्लायट कॅन्सल जावचेर आसलें. तेदे वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें. तेदे वेळार ब्रदर प्रकाशान मागता म्हूण सांगलें. ताणें देवाचें उतर दिलें आनी हांव रिपीट करनासली. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तशेंच अडकळ नासतना तें गांवाक पावलें आनी काजराचें कार्य बऱ्या तरान जालें. देवाक बापाक जावं अर्गां होगळा स्तुती. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी दिवानी मर्सी ग्रुपाक मेंबर्सांक आमचे पासून मागिल्ल्यांक तांकां देव बरें करूं. Praise the Lord. I am Regina D'Souza from Goa. I would like to give my testimony. I have asked a prayer request for job purpose. I applied in various departments in Goa, in FDA, in dental, agriculture and various departments. I have applied in government section. I got a job in FDA, that is Food and Drugs Department, and I am been working from last 1 month. I praise and thank God for the miracle He has done. Help me. Although I am not a Goan, I am an outsider. By due to God's grace, I am being selected and I got a job. A word of God which was given for me to say was Psalms 91 verse 15 and Psalms 1:1 verse 2 and 3, which I used to daily say, and I am still saying it. Still my documents have been submitted for verification. I ask God to bless them and let the verification come positive in Jesus' name. Thanks and praise Jesus. Amen. हांव बंट उलयतां. हांव पयल्यान पयलें म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. हांव हांगासर म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पप्पाक पेंकटार दूख आसली. खंयचेंय काम करतना ती दूख चड जातली आनी खंयचेंय काम करूंक ताका कस जातली. देखून हांवें म्हज्या पप्पा खातीर मागूंक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करतली. आतां म्हज्या पप्पाचें पेंकार दूख मस्त गूण जाला. तो आतां खंयचेंय काम करूंक शकता. देवान म्हज्या पप्पाक आपणून बरें केल्ल्याक हांव अर्गां दितां आनी म्हज्या जिणेन साबार बरेंपण म्हाका मेळ्ळां. देखून म्हज्या बापाक हांव कालसांतावन अर्गां दितां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक देवाच्या उतराचेर बावर्थ दवरूंक आनी अर्थावरीत समजयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देवाचो आशिर्वाद मागतां आनी तांचें निसव काम सफळ जावं दी म्हूण मागतां. संवसारान कश्ट दिल्या सर लोकांक देव आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण हांव मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. एडोर यू जीसस. हालेलुया हालेलुया.